गोयात सध्या कोयराचो विषय बरोच गाजत असा। वचत थंय रस्त्या कुशीक कोयराच्यो राशी पळोवपाक मेळटा। पण परवरी सुकूर वाठारांतलो कोयर दिसपट्टो नितळ केल्ल्यान वाठार स्वच्छतेची देख दिता। पळयात पुराय बातमी। सर, सध्या आमी पळयता की गोंय राज्यान गार्बेजीचो हो मेन विषय वयता थंय फक्त आमकां कोयराच्यो राशी पळोवपाक मेळटा। तुमी सुकूर वाठारांतले एक पंच मेंबर आनी तुमच्या एरियेन कशें कितें सध्या गार्बेज? आयज 2012 हांव इलेक्ट जाल्लो, म्हणजे म्हाजी मिसीस इलेक्ट जाली त्या टायमाच्यान, आनी 2007 हांव बसलोलो। सो त्या टायमा वयल्यान आयज पासून जाल्यार पळयता सो गार्बेज ही हावस टू हावस कलेक्शन जाता आनी कोणाक त्रास ना। आनी आमचो जो परवरचो जो आमदार मिस्टर रोहन खंवटे, जो ट्युरिजम आनी IT एंड प्रिंटींग एस्टेटाचो मिनिस्टर, सो तेजो आमकां फूल सहकार्य आसा। सो कितें जालें जाल्यार रोखडो एक्ट जाता आनी कितें आहा तें करून घे म्हणटा, केन्नाच तो ना म्हणिना। सो म्हाज्या वाडान जाल्यार आयज अशें कोणी कितें सांगलें, समज खंय डंपींग केलें कितें जालें जाल्यार हांव इमिडिएटली त्या भुरग्याक सांगून सो पिकअप करता। आनी मेन मुद्दो म्हणटा पळय तो आयज जो वॉर्ड जो सुकूर पंचायत, जी सुकूर पंचायत जावन आयज हांव 2 वर्सां जालो। सो 2 वर्सांच्या माध्यमांतून जाल्यार पळयत जाल्यार सो आयची सुकूर पंचायत जी आसा ती बॉडी बरी आसा आनी बिहाफ ऑफ आमच्या आमदाराच्या हेज्या प्रमाणे सो तो फुल्ली सपोर्ट करता आनी कसलोच आजून पासून लोकांचोय कसलो इशू ना। सो कितें सांगलें जाल्यार आमचो रोहन सर आहा तो रोखडो एक्ट जाता। सो रोडाच्या बाबतीन, लायटीच्या आमचो इशू गार्बेजाचो आमी डेली गार्बेज कलेक्ट करता, वेट आनी ड्राय। आनी तशेंच आमी सायन बोर्ड सगळे रस्त्याचे सगळे काडून हो इशू आमी सोंपयल्लो आसा। आनी तशेंच स्क्रॅप गार्ड ते बीन आमी काडलेले आहा। आनी जर कोणाक जर कितें आसा जाल्यार तेंच्यांनी आमकां हाडून कंप्लेंट दिवची, आमी तेजेर रोखडेच एक्शन घेतली। चौथी पयली जी डिसल्टिंग वर्क आसा पळय तुमच्या वाठारांतले, सो ऑलमोस्ट जाला की कशें कितें केलें? हय, ते सगळे चडशे जाल्ले आहा आनी आतां चालू आहा। थोडे सगळे वॉर्डांनी करता आपणाचे क्लीन सगळे। फाटीं अशें म्हणटाले की ह्या वाठारान कांय लोकांगेर उदक ना, हे वाठारान कशें कितें उदकाची समस्या? उदकाचो मातसो प्रॉब्लेम आहा, पूण थोडे जाण आपणाचे टँकरू हाडून थोडे मेंबर दिता, तांकां दिल्ले आसा। आनी तशेंच सराच्या सपोर्टान उदकाचो प्रॉब्लेम थोडोसो सॉल्व जाल्लो आसा। सर, सध्या आमी पळयता की वयता थंय गार्बेजीचो व्हडलो प्रॉब्लेम आसा। तुमी सुकूर वाठारांतले एक लोकल, तुमी कितें म्हणटा हेजेर? तुमच्या एरियेन कशें कितें गार्बेज? हांव खरेपणी सांगूंक गेल्यार आमचो राजन वॉर्ड मेंबर आसतना आमकां कसलीच भिरांत ना, कित्याक तो सगळें पळोवन घेता, सकाळीं फुडें रावंड मारता, सगळें करता। गार्बेज आहा जाल्यार तांकां कॉल करून काडूंक लायता, दारान दार मनीस येता आनी गार्बेज काडटा। आमकां कसलोच प्रॉब्लेम ना। तसोच डेव्हलपमेंटाचेर कितें तर कोणाची कंप्लेन आयली जावं शेजाऱ्यांचें जावं कोणाचें, जाल्यार रोखडोच तो पळोवन घेता। आमकां कसलें आनी रोहनाचो आमकां खरेपणी सारको सपोर्ट आहा। बाकीचे मागीर लायट म्हण स्ट्रीट लायट्स आमी पळयतात की कांय कडेन पेटना, हांगा कशें कितें आसा? हय, आमचे स्ट्रीट लायट पेटना जाल्यार आमी रोखडेच राजनाक कॉल करता। राजन इज द वन हू टेक्स, सगळें पळोवन घेता तो राजन। आनी कितें तर झाडां बी मोडलीं तर आतां झाडां फाटल्या दिसांनी खूब प्रॉब्लेम जाल्लो, तेन्ना आमी राजनाक कॉल करून राजन रोखडोच फुडें घेवन सरून फायर ब्रिगेडीक हाडून जावं रोहनाक कॉल करून कॉन्टेक्ट करून सगळे रोखडेच गाडयो बी हाडून तर रस्तो साफ केलो ताणें। ओके, आनी उदकाचें कशें कितें आसा? उदकाचें पयलीं आमकां खूब प्रॉब्लेम आसतालो, आतां आमकां कांय प्रॉब्लेम ना। तशेंच ही कामां कितें करून घेवन वयतलो जाल्यार आमकां पंचायत थोडी ही सुद्दां आमचे फेवरेट आसा। कितें सांगलें जाल्यार ते रोखडेच येवन ते करून दिता। आनी म्हाका दिसता आमच्या आमदारान ही हांगर खूब कामां केल्लीं आसा। हेचे पयलीं खंयच्याच आमदारान म्हाका दिसता हांगर अशी कामां केल्ली ना। आनी हो आमचो आमदार आसा तो खरेंच बरें काम करता, तेका लागून आमी तेच्या फाटल्यान आसा। पयलीं गणपती खंय पावयताले? पयलीं आमी गणपती हांगारूच पावयताले, तळ्यानूच पावयताले। पण हे अशें बांदिल्लें नासलें? बांदिल्लें नासलें अशें। आनी पयलीं गणपतीच न्हू, पयलीं हांगर बांय बी व्हडलेशें नासलें, उदीक नासलें। आमी धाकटे आसले तेन्ना आमी ह्या तळ्याच्याच उदीक खाताले। थंय एक सर अशी आसली, तिची सगळें उदीक व्हरताले, कपडे धुवप न्हावप बी चडशें मागीर एप्रील मे ते हांगारूच आसताले, बांयक बी उदीक नासलें। आतां म्हणटू त्यो परिस्थिती ना, कित्याक सांग आतां नळ आसात आनी थोड्यांचे म्हणटू बांयो आसा। पयलीं खावपाक वापरताले? खावपाक वापरताले ते झरीचें उदीक। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समृता खंडगांवकार आनी संगीता ओली।